Heavy rains on Friday resulted in houses getting flooded at Gudi Paroda. Residents had to work throughout the night to remove the water from the houses. The sarpanch along with police opened the blocked way allowing the water to flow out. Salset Mamladar visited the site. The family staying in the house said that if heavy rain occurs, then their house might get flooded again and warned the government to take necessary precautions. The local MLA says that the local Mamladar is not bothered about this issue, even though he was informed about a month back. आमी एक विनपण जालो इन्स्पेक्शन झाल्यार हिंगा डेप्युटी कलेक्टरान मामलेदार येन आनी त्या नोटीसूच काळी मोठाय जे ऑपोजीट जे मोनिका मुट्टेकार पूण आजून तेंगे जायना आज लोक हे बुडोवन सोपन पांचो मुगे घरांत येयले तेंगे घर बुडोवन आसलोली आनी ऑप्शन ना म्हूण हांवें मुखेल लेपा गेलो हांवें तेंकां सरपंचा बी आपूण हांवें तेंकां आतां हें ओपन फोन दिला एक्च्युली हें डेप्युटी कलेक्टरान जे डिजास्टर मॅनेजमेंट तेंक ते केल्या कोण फोनवर काणा इल्लो सामकां तेजे एक्शन घेतलो ऑलरेडी हांवें सीएमा नोट फोन केला तेंक सगळ्या समरा आपूण कपा जाय हे कित्याक दवरलाय ते हांकां आज हे कलेक्टरां हें काम जायना लोकांक घर मोड मोठे येतो तुमी तुपाक हे आमचे पंचायती कडेन हँडल जायना म्हूण आमी फाल्यां आनी मामलेदारा जाले मामलेदार हांगा आयलो डेप्युटी कलेक्टर आयलो तरी ते कांयच डिसिजन घेना राती असो पावस पडिल्लो त्या कोतान उदक अशें भरलें तेन्ना हांव आयलो आमी पळोवपाक तेन्ना दिनभर वयर उदक जाल्लें सकाळीं आनी घरान बी उदक गेल्लें दुसरें म्हळ्यार काल आमी ताका पंचायतीन नोटीस धाडिल्ली त्या जाग्या ओनराक बाबा तुवें हें केलें तें तूं दोन दीस भितर कितें म्हणटा तें निवळ कर ना जाल्यार आमकां एक्शन घेवचें पडटा म्हूण पंचायतीन ताणें नोटीस घेवपाक रिफ्यूज केलें आपूण घेवपा ना म्हूण आपल्या आदवोगादान सांगलें आपूण येवन घेतलो म्हूण अशें म्हूण सांगलें आनी आपल्या सात दिसांक टायम दिला की सांगपा लागलो खंय तो आमगे पिवना तें फकट सकाळीं पयता उदक भरलें त्या कारणान हांवें येवन पळयलें हांवें ताचे पयलीं ताका सांगिल्लें बाबा हें तर उदक भरून ड्रॉप जावन तर ही घर मोडली आनी कोणी मेलो जाल्यार तूं त्रासां पडटलो म्हूण आज आमी पळयतात जे लोक जे आसात ते प्रत्येक पब्लीक म्हणटा की काम जायना काम जायना काम जायनात खंयच्या ऑफिसां वच कामी म्हण ती जायनात आज प्रत्यक्ष जो अनुभव येले कडेन आसा तो म्हणल्यार एमएलए जो कुंकळचे एमएलए आसा तो आज सांगला की खंयच्या गव्हर्मेंट ऑफिसाक या कलेक्टर ऑफिसाक खंयची कामां जायनात आज जर एमएलएक जर हें दिसलें तर आम आदमी लोकांक कितें दिसतलें आज जे एक गुडी पारोडा हांगा एक घरा खातीर जी तीन घरां आसात त्या घरांक उदक ब्लॉक केल्लें आनी तें उदक आज सकाळीं बरें रातचेर पावस काल खूब येयलो आनी त्या पावसान त्या घरांनी उदक गेलें आनी इमिजिएट रातभर काम करून पंचायत एमएलएचो स्टाफ एमएलए तुगेलो डेप्युटी कलेक्टराचे स्टाफ मामलेदार जॉयंट मामलेदार हांगा येवन इन्स्पेक्शन केले कडेन आसा एमएलए एकूच म्हणटा की ऑर्डर काडटात पूण इम्प्लिमेंट करना इम्प्लिमेंट करप कोणें हे जर बारीक जर मनशां जर अशें जालें जर आनी आनी कितें आसा आनी हेतून तो म्हणटा की आपूण जो कोण ही जी ऑर्डर काडली मामलेदार ताका आपूण सस्पेंड करतलो ऑलरेडी सीएमा कडेन उलयला सीएमा नोटी घातला कलेक्टराक सांगला आनी जी ही कोण ऑर्डर काडल्या पूण इम्प्लिमेंट केलना तेजेर एक्शन आपूण घेतलो अशें जो कुंकळेचे एमएलए आसा क्लापासेडाय सेणी सांगले कडेन आसा गोवा 365 खातीर गुडी पारोडा साकून रमेश नायक रावत.